नमस्कार. सगळ्यांना देव बरी सांज दिवं. माचेर असलेले सगळे मानेस्त, समोर असलेले सगळे मानेस्त आनी तुमी तियात्र मोगी तुमकां सगळ्यांक येवकार आनी पोरमियाच्या दिसाची. तियात्राक 125 वर्सां जालीं. सांगपाचें म्हटल्यार तितूंतली 125 म्हाका 62 वर्सां जालें, 62.5. म्हणजे हांव अर्द्या वयाचो. म्हणजे माझे पयलीं 62 आनी अर्दें वर्स पयलो तियात्र येयला. इतिहास म्हाका चड खबर ना, पूण नियत कलाकाराक हांव वळखता. हांव जाकोबाक वळखता, रोसपंचाक वळखता, जो रोजाक वळखता, तोमाजिनाक वळखता, आयरिनाक वळखता, जेसीक वळखता, खूब जाणांक वळखता हांव. तियात्र आनी म्युजिशियन बरोबर वयतात. क्रिस पेरी, लॉना आनी तियात्र बरोबर केल्या. आनी सगळ्यांनी मान्य केला की हे बरेंतले बरे कलाकार जावन गेल्ले आहा. पुर्तुगेज कॉन्वंट म्हणूं नाका, पाद्री म्हणूं नाका, हे बरे तियात्र जावन गेल्यात. सगळ्यांक मूड आसा तांचो. बरे तियात्रीस, बरे कलाकार आपल्या कोश्टांनी वयर सरल्यात. तांकां दुसऱ्यांनी वयर काडूंक ना. काम करीत रावप, आपली कला लोकां मदीं दाखोवपाक त्रास घेवप आनी आपलो सॅक्रिफायस करून फुडें सरप. हें तेंच्यांनी काम केलां. गोंयांत काम केलां, हांव सांगतलो जाकोबाक. मुंबय काम केलां, मँगलोर काम केलां, सगळे कडेन काम केलां. तितकें सोंपें न्हू तें. आमी आयकता पळय तितकें सोंपें न्हू तें. हांव उलयता पळय तितकें सोंपें न्हू तें. खूब फाटी आपलो घाम काडचो पडटा. खूब फाटी उपाशी रावचें पडटा. गावना, टायम गावना जेवपाक. ते भशेन दीस काडलेले आसतात. आयज AC हॉलांनी आमी तियात्र पळयता. म्हापश्यान नार्वेकाराचो माटो आहलो. 1000 लोक जाताले भितर. फाटल्या लोकांक फुडें दिसनासलें, तरी तियात्र पळोवपाक येताले. म्हाका दिसता आयचो तियात्र आनी 125 वर्सां फाटलो तियात्रा मध्ये खूब बदल आहा. कारण समाज बदलला, पूण गरजेची वस्त बदलो ना. ती म्हणटा ती कोंकणी भाशा. कोंकणी भाशा जे मेरेन आमी उलयना ते मेरेन तेजी अस्तित्व आमची गोंयकाराची उरची ना. कोंकणी गरजेवंत सगळ्या परस. कोंकणीचेर हे सगळें घडलेलें आहा. तियात्र म्हणूं नाका, जागर म्हणूं नाका, खेळ तियात्र म्हणूं नाका, हें सगळें कोंकणीचें. कोंकणी आमचें दायज. कोंकणी खातीर हो तियात्र घडटा. पूण त्यो कोंकणी उलोवपाची चड गरज. म्हाका उगड आसा, आमी भुरगेपणांत इस्कॉलान कोंकणी उलयता जाल्यार आमकां पनीश करताले. तुवें इंग्लीश उलोवपाक जाय, कोंकणी उलोवपाक जायना. तो काळ वेगळो आसलो. तेन्ना कोंकणी उलोवपाक दिनासले. आयज काळ बदलला. आयज आमी खोशेन शिकोवन कोंकणी. झेवियर इन्स्टिट्यूट ऑफ रिसर्च तेंच्यांनी कोंकणी पुस्तक काडलां, रोमी कोंकणीचें. म्हाका दिसता आमकां गरज आहा हें वाचपाक आनी जाणा जावपाक कोंकणी कितें पळय ती. कोंकणी शिकपाक जाय आनी चड करून कोंकणी उजार करपाक जाय. उलोवपाकूच न्हू, बरोवपाकूय. म्हाज्या भुरगेपणार म्हाजे मावश्यो, अंकल आहले कोंकणीन चिटी बरयताले. आयज तें बंद जालां. चीट कोण बरयना. आतां सगळे टॅक्स्ट मॅसेजी धाडटात इंग्लिशीन. ती इंग्लीश म्हणजे सारकी शॉर्ट फॉर्म सारकें. म्हणजे ती उतरांय कळना, जाणा पळय ताकाच कळना ती. पूण भाशाचो वेगळो उपयोग जाला आतां. पूण ते दृश्टीन आमची कोंकणी खंय आसतली थोड्या तेंपान. खुबशे विसरले कोंकणी उलोवपाक. तांकां इंग्लीश उलोवपाक जाय, तांकां पुर्तुगेज शिकतात, पूण कोंकणी उलोवपाक लजतात. म्हाका दिसता आमी तियात्र दाखोवन वतले, तियात्र पळयतले जाल्यार आमी कोंकणी जाणा जावपाची गरज आहा. आमचें फावंडेशन तें बुनयाद. ती बुनयाद घट नासतना आमकां तियात्र पळोवचें पळय दिसचें ना. कारण तियात्राचेर कितें उलयता पळय तें तुका कळपाक जाय.
आनी इंग्लंडाक गेवन तूं हांगसर कोंकणी उलोवपाक सोदता असं कठीण खूब जाता तें. गोंयकाराची कोंकणी वेगळी आनी सुंदरसून येता तेजी कोंकणी वेगळी. आमी प्रयत्न करपाक जाय. खरें वायट दिसता म्हाका आमी कोंकणी खूब फाटीं दवरल्या. सगळ्या राज्यांनी आपापली भाशा उलयतात पूण गोंयांत आमची कोंकणी फाटीं उरता. गोंयचे थोडेच लोक 15 लाख लोक आहा तितले अर्दे कोंकणी उलयतात. मँगलोर थोडे कोंकणी उलयतात, कारवार थोडे कोंकणी उलयतात आनी इकडे सिंधुदुर्ग थोडे कोंकणी उलयतात. तितकेच लोक आहा ते. हेजे भायर कोंकणी चलना. म्हणटच थोड्या लोकांनी कोंकणी सांबाळून दवरपाची गरज आहा. कोंकणी सांबाळून दवरीत जाल्यार म्हाका दिसता तियात्र सांबाळून दवरपाक सोंपो. आमकां तियात्राची मजा येतली. हांव तियात्राचेर कांय टिका करना पूण इतकेंच म्हणटा की तियात्र एक बरें माध्यम, गूड मिडियम टू एड्युकेट पीपल. आसले तेंपार तियात्रा कडसून शिकवण गावताली. लोकांक शिकयताले घरांनी फार्तींनी अशे भशेन वागपाक जाय तुमी. आनी ते शिकवणसून सगळो लोक सजमतालो. हे तियात्रान दाखयलां तें खरें म्हणून. हे तेंपार खूब फावटी फकाणांनी करतात हे. पूण आमचे कॉमेडियन नागुस्तीन म्हणटा पळय तो मोठो कॉमेडियन. पूण तियात्रांनी आतां कॉमेडी चड सरले भितर. देखीक रिती देखीक तियात्र उणें जातात कित्याक लोकांक कॉमेडी चड जाय. पूण मागतात तुमचे कडेन आमी तियात्राची मजा घेवया. 125 न्हू, 150 वर्सां करुया, 200 वर्सां करुया, पूण कोंकणी राखून दवरुया. ही आमची जबाबदारी. कोंकणी राखून ना जाल्यार सगळें काबार जातलें आनी काबार जावपाक दिवचें न्हू आमी. कोंकणी उलोवया, कोंकणी शिकोवया. तेंचेर तांचें अस्तित्व आहा, आमची आयडेंटिटी. जे कोंकणी उलयतात तेंची आयडेंटिटी वेगळी आहा. हांव दुबय ड्युटी फ्रीचेर कोंकणी म्हाज्या बायले कडेन उलयतालो. मडगांव एकलो येयलो, सर तूं गोंयचो? म्हणटा कोता तूं कोण पळयलो. हांव म्हाज्या बायले कडेन इंग्लीश उलयल्लो, कोणाक कळचें नासलें. इंग्लीश म्हणजे युनिवर्सल लँग्वेज, आख्या संवसाराची भाशा. कोंकणी म्हणजे फक्त गोंयची भाशा. ही राखून दवरुया आमी आनी होच समाज आमचो फुडें काडया. कोंकणी वापर. देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. आमची मायभास राखचे नदरेन सरान उलो